Psalm chapter 27 verse 1. Seres por muso uswad आणि मुझे तारण कोणाक हावे भिवंक जाय. Seres por मुझ्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हावें तरतरूंक जाय. Ecclesiastes 3 verse 1 and 2. हर एक वस्तूक एक काळ आसा, आकाशापंदा हर एक कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जल्मूंक, एक वेळ मरूंक, एक वेळ रोवूंक, एक वेळ रोयलेले हुमटून काडूंक. Revelation chapter 3 verse 20. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता, तांच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी तांचे सवे जेवतलो, तोय मुझे सवे जेवतलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या बगार सासणीक जिवीत मेळच्या. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Exodus chapter 14 verse 14. तरीच पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. Zephaniah chapter 3 verse 17. तरीच पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जय दितलो झुजारितो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशा उलो मारतात, सरीसपोर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्या गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवोसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर ताणे विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, तुपल्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पोर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पोर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो.